नानोडा भटवाडी चिऱ्याखणीचेर बेकायदेशीर पद्धतीन न्हावपाक गेल्ल्या 7 तरणाट्यांक पुलिसांनी ताब्यात घेतले। 6 चले आनी 1 चली असो तरणाट्यांचो 7 जणांचो पंगड मंगळारा नानोडा चिऱ्याखणीचेर न्हावपाक आयिल्ले। त्या सुवातेर न्हावचे न्हय म्हूण बोर्ड लायिल्ले आसात, तरी कांय जाण चोरून ह्या सुवातेर न्हातात। थळाव्या पंचान तरणाट्यांक आडोवपाचो यत्न केलो, मात आयकना ते पळोवन तांणी पुलिसांक कळयले। उपरांत पुलिसांनी तांकां ताब्यात घेतले। आरडीएक्स ब्युरो रिपोर्ट। आयज हांगा आमी ज्या जाग्यार लोक बेकायदेशीरपणान न्हावपाक येता आनी हांगा बुडोवन मरता त्या जाग्यार आसा स्टोन क्वॉरी म्हणटा ते। आयज सकाळी हांव जेन्ना 8:30 उठलो तेन्ना हांगा पळय जाल्यार एक 7-8 जाणांचो एक ग्रूप येयल्लो आसलो आनी ते हांगा वयरसून उडयो मारतलो। हांवें पुलिशेक कॉल करून आपयल्या आनी पुलिशेन तांकां डिटेन केल्या। 7 जाणांक पुलिशेन आउटपोस्टाचेर व्हेल्या। मे बी तांकां वॉर्निंग दिवन सोडले आसतले। हांव सरकारा कडेन मागणी करता की पुलीस आमी जेन्ना आपयता तेन्ना एक्शन घेताच, पण तांकां वॉर्निंग दिवन सोडून काय फायदो जावचो ना। तांकां एक तर थंय दिसभर तेंच्यांनी बसून दवरपाक जाय किंवा फायन्स दिवपाक जाय, नाजाल्यार हे लोक सुदारपाचे ना। आमी पंचायत म्हूण आमी आमचो लक्ष हांगा कायम आसता। अशे वेगवेगळे जागे आसा ज्या जाग्यार कॅनलांनी भुरगे न्हावन बुडटा, अशा वेगवेगळ्या जाग्यांचेर खणी आसा, खणींनी न्हाता आनी आमच्या गांवाच्या नांवाची घाण जाता अश्यो गजाली घडोवन। तुम्ही बोर्ड बी कशाला लावूं ना? आमी हांगा गोवा पुलिसान बोर्ड लायल्लो पळय, गोवा पुलिसान बोर्ड लायल्लो तो हो बोर्ड त्याच लोकांनी मोडून उडयला। थंय एंट्रन्साचेर एक बोर्ड आसा, तो बोर्ड आसून सुद्दां लोक हांगा येता। आता आयज कितले साधारण येयले, खंयचे आसले भुरगे कितें खबर आहा? आयज जे भुरगे येयल्ले ते सांगताले ते प्रमाणे सांतिनेज, तालिगांव ते म्हणजे पणजे सायडीचे भुरगे आसले ते। आनी इतले तेंची उलोवपाची भाशा अशी आसली की आपय तुज्या गांवकारांक कोण आसा ते, अशा पद्धतीचे तेंचे उलोवप आसता। तर आमकां तांकां सांगपाक सुद्दां येवपाक हांगा भंय दिसता, कित्याक तर ते एक तर आल्कोहोलीक सोरोपियन आसता किंवा दुसरे ते चरस कितें म्हणटा ते तसले कितें घेवन आसता ते, आनी ते एडिक्टेड आसतात। एक कितेंय करपाक शकता, ते आमकां सुद्दां उखलून भितर उडोवपाक शकता। म्हूण आमकां हांगा येवपाक सुद्दां सांगपाक सुद्दां भंय दिसता तांकां।